ते प्रवेश करा भक्तीपणे. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासमोर आणि पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सव्वे आसो. मुझ्या भावा बहिणीनो, या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. दूख धरून सांगाता, हांव पातके सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा बहिणीनो म्हज्यो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदां सामकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा बहिणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूळटकर, क्रिस्ता काकूळटकर, सोम्या काकूळटकर. प्रार्थुया. फ्रांसीस फर्नांडीसाच्या आत्म्याक मीस दिले आसा डोरीन फर्नांडीस आनी कुटुंब. मानुएल डिसोजाच्या आत्म्याक मीस दिले आसा जोसेफ डिसोजा आनी कुटुंब. ह्या आत्म्या पासत आनी आमच्या वैयक्तीक इराद्या पासत ह्या येवकरिस्ता वेळार आमी मागया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तूंच आमचो बरवसो आनी आमचें बळ. आमी इतली असक्त की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूंक नजो. सगळ्या काळजान आनी सर करण्यांनी तुजो आजना पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. ही आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक.
हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्या वेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, दोळ्याक दोळो आनी दांतांक दांत. अशें सांगल्लें तुमी आयकलां, पूण हांव तुमकां सांगता, तुका वायट करतल्याक आड रावनाका. कोणी तुजो उजवो पोल्यार थापट मारीत जाल्यार गुवून तुजो दावो पोलोय ताका दाखय. कोणी तुज्या दगल्या खातीर तुजो दावो मांडीत जाल्यार तुजो शेलोय ताका व्हरूंक सोड. कोणी अधिकारी तुका बळ करून एक मैल चलूंक करीत जाल्यार ताचे सांगाता 2 मैलांच वच. तुजे लागीं मागतल्याक दी आनी तुजे लागीं उश्णें दी म्हूण मागतल्याक फाट परती नाका. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आयचीं वाचपां आमकां कुमक करन आसात. आमच्या जिविताचेर एक उजवाड आमकां दिवन आसा, एक झळक मारच्याक आपोवन आसात. आज मनीस संवसारान खोटो जाल्लो आसा. मनीस आपणाच्या खातीर जिवन आसा
आपणाक जाय जाल्ले बरी जीवन आसा. कित्याक देवान मनशा थंय खंयचें बरें खंयचें वायट हें पारखुचें देणें दिल्लें आसा. मनीस जाणा जाल्यार आज कितें जाल्लें आसा, मनीस आपणाक जाय जाल्लें बरी जीवन आसा. ताका खंयचें बरें लागता तें तो करनासा आपल्या जिवितांत. हर एकल्या मनशाक हें अंतस्करण म्हूण दिल्लें आसा देवान. अंतस्करण जेन्ना आमी पातक करता, जेन्ना आमी वायट करता, हें अंतस्करण आमकां भितरल्यान कांतयता. हें करचें समान न्हय म्हूण आमकां सांगता. आनी आमी जायते फावटी कितें केलें आसा, हे अंतस्करणाचो ताळो आमी आयकूंक ना. आमचें अंतस्करण आमी मोरूंक सोडलें आसा. त्या खातीर आयचें पयलें वचपांत आमी आयकल्लें आसा. आहाब राय, जेजेबल राणी कशें नाबोताक हो एक निरपराधी मनीस ताचे जीव काडटात आनी तांकां जाय जाले बरी ती जियेतात. तसो तो शेत ती काण घेतात. आनी अशें मनशाच्या जिवाक गौरव मान दिवंक ती फाटीं सरलीं आसात. कित्या खातीर आहाब राय जावन आसलो, जेजेबल राणी जावन आसली, अधिकार तांकां आसलो. ह्या अधिकारा वरवीं मनीस आज गर्वान जीवन आसा. त्या खातीर आयचें किर्तन आमकां कुमो करनासा, वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय. खोट्याचें वारें लेगून तुका जायना. गर्वी अधिकार आसले मनीस, हंकारान भरले मनीस, हे गर्वी तुजे मुखार आपली बडाय दाखोवंक शकनात. ह्या कोरोना वायरसा वरवीं मनीस सगलो तटस्थ जाल्लो आसा. कांय ताचें चलना. अधर्म्यांक तूं कांटाळताय, फटकिरांचो तूं नाश करताय. तर मोगाच्या भाव भयणू, आमी आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमकां जाय जाल्ले बरी जिवन आसा. निती प्रकार आमी जिवना. न्याय नीत बुन्याद जेवण आसा, हाची बुन्याद जेवण आसा सत. हो ताळो आमकां सांगता आसतना, खंयचें बरें म्हूण सांगता आसतना, खंयचें वायट म्हूण सांगता आसतना आमी ताचो तिरस्कार केल्लो आसा. त्या खातीर आयची शुभ वर्तमान आमकां हें दाखोवन आसा. एक नव्या मनशाचें रुपणें हें जावन आसा. ह्या परी जिवच्याक आमकां आपयलें आसा. दोळ्याक दोळो, दांताक दांत अशें सांगल्लें तुमी आयकलां. हमुराबी कोड अशें तुमी सांगल्लें आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, हो जेजू क्रिस्त आमकां सांगून आसा, तुका वायट करतल्याक तूं आड रावनाका. मोगाच्या न्हू, सगळ्या संवसारार 195 कंट्री आसात, देश आसात. आनी तांकां जाय जाल्यार बरी ते कायदे कानून पास करनासात. पूण असले कायदे वायटाक वायट रावनाका खंय कायदो आमकां आयकूंक मेळना. क्रिस्तांवपण जावन आसा एक क्रांतिकारी दुस्मानाचो मोग करचो. तुका वायट करतल्याक तूं आड रावनाका. तुमच्या जिविताचेर एक नदर मारा. जेन्ना तुका जायना आसलो मनीस एक उतर सांगता आसतना म्हजी प्रतिक्रिया कितें जावन आसा, हांव कशें ताका फाटीं दितां, खंयच्या रितीचो म्हजो फारीकपण हांव घेतां, ताचें तें मूळच काडून पळोवच्याक आमी प्रयत्न करता. फारीकपणाचो हो स्पिरीट आमचे थंय आसा. वायट करतल्यांक आमी वायट करता. आज जेजू क्रिस्त सांगन आसा, वायट करतल्यांक आड रावनाका. कोणी तुजो उजव्या पोल्यार थापट मारीत जाल्यार घुंवून तुजो दावो पोलोय ताका दाखय. अशें आमी मारता आसतना दावे पोल्यार पडटा. उजव्या पोल्यार थापट मारचें म्हळ्यार अशें मारचें, डबल इन्सल्ट. अशें मारचें म्हळ्यार एक इन्सल्ट. अशें मारचें म्हळ्यार डबल इन्सल्ट. तुका ह्या रितीन अशें मारचें, डबल इन्सल्ट. जेजू क्रिस्त सांगून आसा. कोणी तुजो दोगलो खातीर तुजो दावो मांडीत जाल्यार तुजो शेलोय ताका व्हरूंक दी. कोणी तुजें शर्ट मागता जाल्यार आनी एक उतरान सांगचें तुजें बनियान काडून व्हरूंक ताका सोड.
कोणी अधिकारी तुका बळ करून एक महिला चलूंक करीत जाल्यार ताचे सांगाता 2 महिला वस. तुजे लागीं मागतल्याक दी. सांत आगोस्तीन आमकां सांगता, सांत क्रिजोस्टम आमकां सांगता, मागतल्यांक दी. तूं येताना ह्या संवसारांत कांय घेवंक ना. देवान तुका भरपूर दिल्लें आसा, मागतल्याक तूं दी. तुजे लागीं उश्णें दी म्हूण मागतल्याक फाट परती नाका, दी. मोगाच्या न्हू ही उतरां आयकत आसतना परगट करच्याक सांगश्याक इजी. पूण नीज जिवितांत जियेत आसतना ही कश्टाचें जावन आसा. पूण एक मनशान ताच्या जिवितांत ही उतरां पुर्ती केल्ली आसा. वायट करतल्याक तो आड रावूंक ना. मारतल्यांक ताणें मारूंक सोडलें, तिंपी उडयतल्यांक तिंपी उडोवंक सोडलें. एक मेळ्ळें उदक काण कशें उडयतात तशें ताका भायर उडयलें. तो कोण जावन आसा? हो जावन आसा जेजू क्रिस्त. सर लोकांची पातकां ताणें काण घेतलीं. आड तो रावूंक ना वायट करतल्याक. वायटांतान वायट कांयच बरें येना. आमी वायटांतान केन्ना बरें करता, आमी त्या मनशाक जिखयेत. बोगसाणें मोग दाखयल्या वरवीं ह्या मनशाक आमी जिखयेत म्हणलें जेजू क्रिस्तान आमकां दाखयलें आसा. कुर्सा पर्यंत मोग, दुस्मानाचो मोग हें खंय आमकां आयकूंक मेळना. ह्या रितीन जेजू क्रिस्तान आमचो मोग केलो आसा. आनी ह्या वाटेन चल्ले जायते मार्तीर ह्या वाटेन चल्ले आसात, जायते सांत भक्त ह्या वाटेन गेल्ले आसात. हाचो फाटलाव आमी करनासा. जेजू क्रिस्ताचो फाटलाव आमी करनासा. जेजू क्रिस्त हें उतर आमचे थंय पुर्ती करूंक आशेता. हें उतर आमचे थंय पुर्ती करूंक आशेता. तर मोगाच्या भाव भयणू, जेजू क्रिस्ताक आमच्या जिवितांत काम करूंक सोडया. खालते जावया. गरवी मनीस देवा मुखार कांयच न्हय. वाऱ्या सारके ते पुंगतना सकल पडटात, कांयच न्हय. खालते जावया आनी जेजू क्रिस्ता भशेन जिवच्याक जायसली कृपा ह्या येवकरिस्ता वेळार आमी मागया. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या बापा, तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळताय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पोशणाक गरजेचें खाण जेवण सदांच आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा,
सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगडता, थीर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दळबरांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. हून सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. हून सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आसिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साशणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराच्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचे उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, बिशप डेरिक आमच्या अपोस्तलीक आडळतेदारां आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. प्रत्येक रितीन फ्रांसीस आनी मानुएल तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवाचे माई सांगाती, भाग्यवन जुजे बोनीस कळपती, भाग्यवन धर्मदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या ससना. आमेन. आमेन. आमच्या सडवंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तुजें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार.
दया करून या जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान नत्रेकतलें आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सशनाच्या सशनांक. सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती. या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण. तुजें सवें आमच्या एकवटाची खुणा. ह्या जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेन काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा.